मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता ज्या निमण्या सुकराचो संभ्रमाचरण करून जेचे कश्ट आनी मरण आमी नियाळून आसावन संभ्रमून आसाव कोणाचे कश्ट आनी मरण आमी संभ्रम करिना कित्याक ते दुखाचे दीस जावन आसात वय आमकां मेळचे कश्ट आनी मरण आमच्या पथका खातीर ते मेळटात पूण जेजून कसलेंच पथा करना तो देवाचो पोतो निरपराधी तर खुर्सार मेल्लो जेजू आज आमकां सांगून आसा तुमच्या पथका खातीर तुमकां कुरीस मेळटा आसलो तुमच्या केल्या पथका खातीर हे सगळे कश्ट आनी निंदा तुमकां भोगूं मेळटा आसतले पूण हे तुमकां मेळचें नाका म्हणून तुमच्या मोगान हांवें तुमचो कुरीस म्हजो करून घेतला तुमकां मेळचे कश्ट म्हज्या जिवितांत हांवें स्विकार केला अशें जेजू आमकां सांगून आसा तुमच्या खातीर हांव कुर्सार मेला तुमच्या खातीर हांवें सगळे कश्ट सोंसल्यात अशें जेजून कुर्सार मरून आमची पथकां ताणें बक्षिलात आमकां जैत ताणें जोड दिला ते देखून आज कुर्सार मेल्या जेजूक आमी नमान पाठोवंक जाय ताका आमी अर्गां दिवंक जाय जेजून आमच्या वर्तो मोखन कुर्सार मरून ताणें आमकां जैत आनी सोडवण दिल्या खातीर आमी ताका विशेश रितीन आज अर्गां दिवंक जाय तशेंच आज कुर्सार मेल्या जेजू आमकां सांगून आसा तुमी म्हजो पाटाव करूंक कुशी व्हरता जाल्यार तुमच्या दिसपडच्या जिवितांत तुमकां मेळचे कुरीस तुमी स्विकार करा आनी म्हजो पाटलाव करा हो एक कुर्सार मेल्लो जेजू आमकां ताचो पाटाव करूंक आपुणें दिवन आसा आमी जेजूचो पाटाव करतना आमी जिवितांत नाना तरेचे कश्ट आमकां कुरीस मेळटा ते आमी तिरस्कार करूं नजो ते आमी मोगान स्विकार करीन आमी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय अशें आमी जेजूचेर दीस घालयन आमच्या जिवितांत आमचे कुरीस उखल घेवन आमी जेजूचो पाटलाव केल्यार तो आमकां बळांनी घटाय दिता आनी आमच्या कुर्साच्या जिविता वरवींच तो आमकां जैत आनी सोडवण जोडून दिता तशेंच आमी जेचे कश्ट आनी मर आमी नियाळतना ताची कुर्साची वाट आमी चमकतना केवळ आमी प्रेक्षक जावन आमी पळोवचें आयकुचें आनी वेचें न्हय भगर जेजू आज आमच्या भाव भयणी थंय हे सगळे कस सोसून आसा ते देखून आमी कुर्साची वाट नियाळतना आमी जेजूच्या आनी हेरांच्या आमच्या भाव भयणीच्या कश्टाक आनी मरणाक आमी वळख जाली हांव गी म्हणून हो कारण जाला गी म्हण आमी चिंतूंक जाय वय पिलातां जे थंय कसली चूक ना जाल्यार ताचेर मरणाचें फर्माण वाचलें तशेंच जेजून जायते जाणांक बरें केल्लें आनी बरें केल्ले लोकूच आज ताका कुर्साय ताका म्हूण आसात शेपाय ताची खेळकुळां करनासात अशें आमी विविध रितीन जेजूक आज कुर्सार मारून आसा आमच्या भाव भयणी थंय ते देखून जेजूच्या आनी आमच्या भाव भयणीच्या कश्टाक आनीक मरणाक आमी कारण जालें जाल्यार आमी ते सगळे चुकी आमी वळखून घेवन आज आमी जेजूतान बोक्षाणें आमी मागूंक जाय तशेंच आमी जेजूची कुर्साची वाट आमी चमकतना शिरान्याच्या शिमा बरें आमच्या भाव भयणीचे कुरीस आमी उखल घेवन आमी तांकां सहाय करूंक जाय वेरोनिका बरी आमचे भाव भयणी कश्ट नासतना तांचे मुखामळ आमी पुसूंक जाय जेरुजलेमाच्या स्त्रियां बरी आमचे भाव भयणी कश्टातना आमी तांकां बुजोवंक जाय तशेंच जुवांव आपोस्तला बरी मरी मगदलेना बरी आमी आमची भाव भयणी कश्टातना आमी तांकां सांगात दिवंक जाय तशें मरे बरी आमी जेजूचो मोग करूंक जाय आनी आमी ताका संपूर्ण सांगात दिवंक जाय जर तर आमी अशें करून जियेल्यार जेजू आमकां जैत जोडून दिता आनी आमकां सोडवण तो फावो करता असलो संदेश आयच्या ह्या संभ्रमांचो जावन आसा